प्रितीच्या भाव भयणीनो तुमकां सगळ्यांक देव बरो दिसती म्हणटा. आयज सोमवार, आयचे शिवर्तमान जावन आसा लुकाचो दुसरो आविस्वोर वड 16-21 पर्यंत. लूक चॅप्टर 2:16-21. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. आनी बेगी बेगी वच जाल्यार मरिया चुजे आनी खावणेन दवरलेलो बाळक तांकां मेळ्ळी. बाळकाक पळोवन जे कितें ताचे विशीं सांगलेले ते तांणी परगट केले आनी गोवळ्यांनी तांकां सांगलेली खबर आयकून सगळी अजाप जाली. मरिया ह्यो सगळ्यो गोंड्यो आपल्या काळजांत गोळोवन सांबाळटाली आनी आपणाक सांगलेले तशें सगळे आयकल्या आनी पळयल्या उपरांत देवाक महिमा दीत आनी ताची वाखाणणी करीत गोवळी परत आयले. जेजू म्हूण नांव घालतात. बाळकाची सुनोद करूंक 8 दीस भोंवतोच जेजू म्हूण ताका नांव घाले. हेच नांव तो आपल्या आवयच्या कुशव्यान सोमोवच्या आदी देवदूतान ताका घालचे म्हूण सांगलेले. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयच्या शिवर्तमानान आमी वाचतां की ज्या दिसा जेजूचो जोन जालो बेथलेहम गांवान, त्या दिसा आंच बोडवे येयले आनी जे थंयसर गोवणी आसले आपल्या मेंढऱ्याची वचो कुयदाद कोत्ताले त्या गोवणीक मेवतात आनी तांकां सांगतात की बेथलेहम गांवान जेजूचो जोन जाला. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना हे गोवळी आंच बोडवेचे खबर आयकतात की जेजूचो जोन जाला, एका राजाचो जोन जाला, ते उठतात थंयसर राती आनी बेथलेहम गांवांत वेतात थंयसर पळोवपाक की खरें जे आंच बोडव्यान सांगलां तें खरें घडलां वो ना घडलां तें. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना गोवळी येतात त्या बेथलेहम गांवान आनी थंयसर सांगलेले भाशेन तेंच घडटा. ते जेजूक पळयता, मोरयेक पळयता, जुझेक पळयतात आनी बालका जेजूक पळोवन ते आतां ताका नमस्कार करता. आनी भाव भयणीनो, ज्यो घडण्यो ज्यो वस्तू ह्या आंच बोडव्यांनी सांगलेल्यो तांकां त्यो आतां मोरयेक सांगतात, जुझेक सांगतात. भाव भयणीनो, ह्या गोवळी जे आसले ते आपल्या मेंढ्यांक पळयताले, ते जावन आसले पयले तांकां जी खबर मेळता जेजूच्या जल्माची. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना ही खबर तांकां मेळतात ते थंयसरूच रावतात काय? आतां आंच बोडव्यांनी तांकां सांगलां, ते म्हणटात वय कितें घडलां आनी बेथलेहम गांव सुमार 70-80 किलोमिटराची वाट आसली, लागीं नासलें तें. आनी ज्या जाग्यार ते आपल्या मेंढ्यांक चकुयदाद कोत्ताले आनी ज्या जाग्यार जेजूचो जोन जाल्लो त्या जाग्यार पावपाक थंयसर तेन्ना मोटारां नासली, ट्रेन नासली, एरोप्लेन नासली, गाडयो नासल्यो, तांकां चलोन वेचें पडटालें मेंढ्याक साणून आपल्या. आनी आतां सुमार 1-2 दिसांची वाट ते आतां वेतात आनी बेथलेहम गांवान ते थंयसर जेजूक पळयतात. आनी भाव भयणीनो, देवाचें उतर आयज आमकां सांगता की जेन्ना ते पळयतात ते थंयसर देवाक वाखाणणी करतात, मोरयेक आनी जुझेक सगळें सांगतात. आनी तेजे उपरांत देवाचें उतर सांगता आमकां की आपणांक सांगलेलें तशें सगळें आयकून आनी पळयल्या ते सगळें पळयता उपरांत देवाक महिमा दीत आनी ताची वाखाणणी करीत गोवळी परत येयले. भाव भयणीनो, जो कोण जेजूक पळयता, जो कोण जेजूचो संबंद दवरता, ते फकत देवाक महिमा आनी वाखाणणी दितात. आयज भाव भयणीनो, नातालांची परब जी आमी केल्या एक सुमान पयली, ह्या वर्सा वो पुरुच्या वर्सा जेजूचो जोम एका गोट्यान जावंक ना. जेजूचो जोम जालो 2000 वर्सां पयलीं, तो देव जावन आसा, पूण तो ह्या संवसारांत मनीस जावन येयलो आनी मनीस जावन व्हड जावन तो खुर्सार आमचे पासत मेलो आनी आतां पुनोत जोन जावन तो आतां सगळींच्या बापाच्या उजव्याक बसला. भाव भयणीनो, जेन्ना आमी आयज ह्या नव्या वर्साचो पयलो दीस कोत्ता, आमी म्हणटा पयलो दीस जानेराचो, पयलो दीस वर्साचो, हे नवें वर्स कमेस जालां, आमी खूब
आमी थारायता आमच्या आमच्या जिवितान आमच्या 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 मनान आमच्या काळजान खूब आमी थारायता हें कोत्तेलें हांव तोहें कोत्तेलें हांव आमी आतां देवाचें उतर बरें आयकतलें हांव आमी बऱ्यो पोन्न्यो कोत्तेलें हांव आनी एक दोन दीस आमी हें चिंतां आनी तेजे उपरांत हें नवे वर्स पोन्ने वर्स जाता आनी तेच भाशेन आमची वर्सां जायत वतात आनी आमच्या जिवितान कसलोच बदलाव जायना. पूण भाव भयणीनो, हे जे गोवळी जे जेजूक पळयतात, हे जे जोडी गोवळी जेजूक पळोवंक येतात, ते ताका पळयल्या उपरांत ते तिचो थान देवाक मोहिमा आनी वाखाणणी दिवन आपल्या घरा परत वेतात. आनी आयज भाव भयणीनो, जेन्ना आमी देवाच्या उतरान रिगून रावता, देवाचें उतर जावन आसा जेजू. काल आमी आयकलां की हें उतर मास जालें आनी आमच्या मदें जियेलें, तो जावन आसा जेजू. आयज भाव भयणीनो, जेन्ना आमी ताज्या उतराचेर निहाल कोत्ता, तें उतर आमी परत परतून आमच्या तोंडांतल्यान उलयता, आमच्या मनाची नडसणी कोत्ता, आतां तें उतर आमी पाळटा, आतां कितें जाता? तें उतर आमचे भितर मास जाता. जशें आंकवार मोरयेन कितें केलें, जेन्ना आज बोडवे गाब्रियान तिका सांगलें तूं कोरबेस जातली, हांव तुका सांगता की हांव स्वर्गांतल्यान येयलां तुका ही बरी खबर दिवपाक, तर मोरयेन कितें म्हणलें, जावं म्हज्या सवें तुज्या उतरा प्रमाणे. आयज भाव भयणीनो, मोरये भाशेन आमी म्हणुया, जावं तुज्या उतरा प्रमाणे आमच्या जिवितान. तेन्नाच की जेजू तिच्या कुसम्यान जल्मलो, तें उतर मास जालें. आयज भाव भयणीनो, आमी हें उतर आमच्या काळजान दवरून, आमच्या मनाची नडसणी करून, परत परत तें उतर उलोवन आतां तें उतर मास जावन आमच्या भितर, तेन्नाच की आमचे भितर जेजू आसतलो. खरेंच आमी ते उतरा प्रमाणे चलतले, आमी जोयती म्हण जिवेत जियेतलो. कित्याक देवाक मानता जेन्ना आपली भुरगीं जोयतीवन जिवीत जियेतात. आनी आमी जोयतीवन जिवीत जियोंक जाय जाल्यार आमकां जाय देवाच्या उतराची गरज, आमकां जाय आमचो भावार्थ घट जेजूचेर दवरपाक, ताच्या उतराचेर दवरपाक. आयज भाव भयणीनो, जेन्ना हें नवें वर्स कमेस जाता, आयज आमी हो थाराव घेवया. जेन्ना आयज पयलो दीस आसा ह्या नव्या वर्साचो, आमी थाराव घेवया की आमी सद्दां तें उतर आयकतलें हांव, तें उतर आमच्या मनाची नडसणी कोत्तेलें हांव, तें उतर आमी पाळटलें हांव. आनी खरेंच जेन्ना आमी उतर पाळटलें, आमचो भावार्थ वाडत वेतलो. भाव भयणीनो, जेन्ना आमी उठ्ठा, आमी ब्रेकफास्ट कोत्ता, आमी दनपारां जेवता, राती जेवता, पेज जेवता, चाव पियेता, आमच्या कुडीक तें बरें जाता, आमकां आतां आतां घोटाय मेवता. तेच भाशेन जेन्ना आमी परत परत तें देवाचें उतर आयकता, आतां आमच्या आमचो भावार्थ घोट जाता. आनी भावार्थ वरवीं आमकां सगळें देवाचें फावो जाता. आयज ह्या नव्या वर्सांत हो थाराव घेवया की आयज सावन आमी खरेंच देवाच्या उतरान रिगून रावतले हांव, आमच्या मनाची नडसणी करून आमी हें उतर पाळटलें हांव. आनी खरेंच जैती म्हण जिवीत जिवन जेन्ना आमी हें वरस काबार कोत्ता, आमी फकत देवाक आर्गां आनी वाखाणी दितले हांव. कित्याक आमचो समन घोट जातलो, आमचो भावार्थ घोट जातलो, आमचो समन देवाशी आनी आमच्या पेल्याशी घोट जातलो. आनी खरेंच आमी क्रिस्ती जिवीत जिवंक आनी हें जैती म्हण जिवीत जिवंक आमी फुडें सरतले हांव. आयज भाव भयणीनो, ह्या नव्या वर्सांत तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस, एक बरें वरस हांव तुमकां आवडटा. आनी हांव हांव सजमतां की जें आमकां देवाचें उतर सांगता की आमी उतरान रिगून रावया. आनी खरेंच हें क्रिस्ती जिवीत, हें जैतीवन जिवीत जिवंक आयज सावन आमी ह्या नव्या वर्सान कॉमेस करुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडता. आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो तुमकां सगळ्यांक, तुमकां तुमच्या फॅमिलीक. आमच्या सुरंडरा जेजूची कृपा, आमच्या सर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एकोट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडटा.